Antonii, topal gand deu cur pejei, e bagian bada japar zaligne ketra, deu puta aga tuja hatan geunche swadik bag tuka pao zale, tuja padvedar adar acer barua son, amcha gar zan tuja adar ma gonga mea ilau, deva jas shirvadam ka pata imun, tuja la gya mei par atun magtau. E bo bagewan san Antonii, o să de ani mai pasi băta, tu ja uttin sugune cine avarvi, ani de avate in tu casalea vartea maga avarvi, ya somzara nastana, tu ga ja baje patui, garjea ta nastana pasot, devan ka dilipi pati solo, tu sa Uza mărzări o tăni gălăi, Ablăgăr zan tucă ulo mărnia, Pănacăs tujii să săi, Ani buza vantuvă încăr gărum năi, Dekon tujă păr văn șakă, Cier pătion, Uza gărzo tucă abedeita, Pratec tărână bără, Shikonku, Punchis, Burgiang, Santam tujii măzat mă gona săt, Amol pionă sărungu, Da zana măzat mă gona săt, Păr gata să le-am pândră zanang bără în cam mel chagadir. Rishon ani siona anga zikong bări modin chagadir. Mevina ce cam mishishu darane kurung. Sairik pauza uncha ke saat zana ma gona saat. Burgen ce dene mele ung tera zana ma gona saat. Cancer ani kidney problem. Dukastu uncha pasat ma gona saat. Court case bără atara ithyaz zaung ko paan zana ma gona saat. Airi înainte de cut mag, gar pauză sau un jocuri mag o nașar. Ega jertu a bărbia care interiu pas sau un jocuri. Dilele rin, pânti medoncu. Blooda jica mam bare an sauncu. Roistă nașc blood circulation problema celule. Teng gund sau un jocuri. Diabetes ani BP gund sau mag o nașar. Jackson amoti chain samadan medoncu. Ani nițeinte eu încheti somnă. Ei nătla bărin sau un chag. Kiranika complete sagat melchak utonu beravan solonko sakte gati dima gonasa selindi jagarche upadya sarke jaun jagadir grace ani lorin saje balai ke bari jaun jagadir me boli jakudik sagat melchagadir ani tasent zaitin zana apla jivanant manasik balai ke gatir magonasat am chinte samaya vela samanton javatya mazatin ame magon ta jadu upkar magya ani to sudev isor am jagat so sampurn kar jagadir ta jala ki vinati kuriya sam antoni am pasu vinati kar sam antoni dev jan vai cha mandira am pasu vinati kar sam antoni dev puta tu jahata ni geun che bag melya am pasu vinati kar sam antoni sampurn kar che deki am pasu vinati kar Samantoni nira prezinte bachave. Samantoni duke stange buzone. Samantoni pide stange waisa. Samantoni bagan bancha parsari ne ketra. Samantoni niskal bancha pula. Samantoni oja pani asare ne na vadilya. Samantoni duka ula martela pautela. Samantoni devasa sabda par gad kar telea am pasut vinatikar samantoni amcha sar garzane pautelea am pasut vinatikar samantoni am pasut vinatikar krisacha vasrana mi pausam che kadi e boka ko dara jesu tuja bhagavan bhakta sanantoni kalana dela aja pani vichetara dvena vadlai patena me magta desa jamagnani punyori am ka mel talman tir ravam हमका गुरपादी
Zocie atani raz karta deva pani pavidat mea sangata Sasna jas sasna Amen Swami Jesu Christ tum ce samaya aso tum ka rakum Tum ca vitar aso tum ka samalum Tum ca muklan aso tum ka vardagum Tum ca patlan aso tum ce satan garum Tum ca vair aso tum ka shiruat ding Zopa pani pavidat mea sangata chie atani Raj karta sasna jas sasna Service for tum chai sobe aso Sar padve da thi Ba pani pot Ani pavitat ma tum chai rashirvad galo Amen Moga chano Harek jeeb par gatundi Deva bapa chai mahimek Jesu Christ mun somi Jeeb devan dille vartten dene Somian kelia bare panak sarva mukar argandiuk ami hanga jamlyau Sant Antonin apna cha jiben devak mahima dili devachi vadvi kai an tacha mogachi grest kai gundaye anmokello serafik Sant Anton Krista kaplya jiben vad mapan pargotank laglo tachi pavitra krathya aplya jivitant niyalilya या संताची जीव बो पवित्र जाऊन उरली सोम्याचा होगली के एक फाव झाल्या या जीवेचा रेलिकची परब आज आम्ही संभ्रमताना देवाचे उतार आमच्या काळजा आणि वांटा मारिफात परगट करूंक आणि सता नीतीन हेरांचे बरे पण वर्णूंक आमचो जीवो देव आपल्या आशीर्वादाने पवित्र करून दे म्हणं या मिसाच्या बलिदानांत आम्ही माग्या Antonecea relikek man kartasthana devan sant antone mukantr amche vair otilya sar besava khatir treyek devak arga balidan betonku devak devacha navan emisache balidan ami betaviya suru kariya bapa che ani putta che ani povitatmya che navi amen amcha somya jesu krista che kurpa devasomo Ane povitatme so ekvar tumche sove aso Tumche sove aso Mogacha Sant Anton cha bhukti kanum Sant Antonu amso mogar sanjavna sa veda kala pormane Ami magille sor upkar dava taun tamne amka zon dilyat Sant Antonu ekcha manak arga ami muntastana kushen Sant Antonin Sadanins devachi stuti keli ani lokaki devachi stuti korunko tane apone dilay devache utar purgat kelya varvi bare jivan bare utar ullelya varvi tachi jib devan ti shabistaran ani gi saman do varlya ani devache vartya ponak deva kami arga betitau ani ki sandantone mukantr devamche rashirvad galundi
आणि आम्ही बरे उतार उलोवन देवाचे उतार आम्ही ऐकून आमच्या जिनेंत येऊन देवाचे उतार परगट करूं जाय जाल्यार कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा आम्ही मागत आसतना आमच्या सर्व पदकां खातीर देवाचे आम्ही कालतेपणी पेलाचे बोक्साने आम्ही मागया. हांव पदखी सपोदा देव आमचे काकूट करूं आणि आमचे पदकां बोक्सून आमकां सस्नाच्या जिवीता सांबाळूं. सस्नाच्या देवा तुवें पदवच्या भाग्यवंत अंतुनची जी खरेपणी शश्वीतपणान सांबाळ दवरल्याय खऱ्या भावार्थसो उशा प्रसंगदार आनी गरजे आकांतान असल्यांचो तिरासर करून दिलोय तसो पाटलाव करूं जेजूचो पाटलाव करूं कामी शिकोवं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं
amcha somya tuja puta jesu krista varve to koro dev tuje sovai poi tatmya cha ek ponan jiyatani rajvad saleta sasna cha sasna amen jakobacha patrant le osap puja che lanche ekit kede wod ran lasono basmita padaya jibi nizaki uzo kotepanache ras amcha sanyamode asono amchi sagli kudo bust karta ti jib amcha sagla jivitak uzo dita ani apunso yamkondacha ujant zalta हर एक जातीच्या मन जातींक आनी सुकण्यांक जीव दडींक आनी मासल्यांक सादू करूंक मनशाक तांकता आनी नीज जावन मनशान तांकां सादू केल्यांत तरी पूण जिबेक कोणाय वरवीं सादू करूंक साध्य ना एक हुतावळी वायट ती मारेकार विकान भरलेली ते जिबेन सोम्याक आनी बापाक आमी हरसितांव आनी तेच जिबेन देवाच्या सारक्या क्रस्तल्या मनशाक आमी शिरापतांव त्याच तोंडांत तावन भायर सरता आशिर्वाद आनी संगातास शिराप म्हज्या भावां भयणीनो अशें जावचें समा न्हय जरीच्या एकाच तोंडांतल्यान गोड आनी कोड उदक वळतावे भावां भयणीनो आंजुराच्या रुखार जैतुनाचीं फळां जातात वे वा दाखवलीचेर कांय आंजुरां पिकतात तशेंच कार उदकाचे जरी तावन गोड उदकी मेळना देवाचे उतार हें बरयल्लें पत्र हर एक पावटी तुमचो उगडास करतना तुमचे पासत म्हज्या देवाक हरगां दिता सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्त पासत संतोशान हांव सदांच मागतां कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसा ताव न्हू हेदोळ पर्यंत ती परगट करच्याक म्हजे संगता तुमी वावुरल्यात तुमचे थंय हें बरें काम सुरू करलो देव क्रिस्त जेजूक येता तो दीस पर्यान तें संपूर्ण करीत वेतलो म्हणून म्हजी दृढ पातेनी तुमकां समेस्ता विशयंत म्हाका तशें भोगता
ते वसबी कित्याक तुमी सकळी म्हाका सड मोगाची हांव बंद येत आसतना म्हज्या धर्म प्रचाराक कामांत म्हणजे स्वर्थचें सत सांबाळणं व्हरच्या आनी तें तिरकच्या देण्यांत म्हजे सवय तुमी समेस वांटयली जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या मोवाड मोगान हांव तुमकां कितलो लालेता म्हणलें देवूच जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडोवं जनवायेन आनी सरके समजरेन तो तुमचे थंय भरून ओमतूं जें कितें उत्तम तें तुमचें मोण वडूं हेंच म्हजें प्रार्थन. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यान तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसा जय आनी जेजू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्या निधीवंतपणाच्या फळांनी तुमी भरून येजय हीच म्हजी आशा. देवाचे उतार हे सर्वेस्पर तुमचे सौवे आसो सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. अवसर 15 ओळी 10-20 मनशाक निजायकी मेळयता त्यो वस्तू ह्यो जावन आसात. उपरांत लोकां जम्याक आपणास अशी आपोवन जेजू सांगी लागलो आयका आनी समजून घेया तोंडा भितर वेता तें मनशाक मेळयना बगार तोंडांतल्यान भायर येता तें मनशाक मेळयता. तितल्यार ताचे शिश येवन ताच्या लागीं विचारी लागले तुज्या उतरा वरवीं फारिजांवाचें मन मोडलां म्हूण तूं जाणाय मू. जेजून तांकां जाप दिली म्हज्या सर्गींच्या बापान लावंक नातल्या हर एक झड उमटून काडतले सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी आनी कुरडो कुरड्याक वाट वरी जाल्यार दोगी पडटात फंडांत. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो हे ओपरीचो अर्थ कितें म्हूण आमकां सोडोवन सांग. जेजून म्हणलें तुमी आनीकी हेरां बरी समजनातले मनशाच्या तोंडांत रिकता तें सगळें पोटाक वेता आनी मागीर भायर सरता म्हूण तुमकां समजना कितें. पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें काळजन थावन उब जाता आनी मनशाक तें मेळयता. खोटी चिंतना खून प्रदुवार व्यभिचार चोरी फटसाक सवेश्राप हीं सर
मनुष्याच्या काळजंतावून बाहेर सरतात, हिंस मनुष्याक मेळयतात, पूण हात धुईनासतना जेवल्यार मनीस मेळो जायना. देवाचे उतर हे म्हज्या मोगाच्या भावन भयणीन तशेंच भुरग्यान, तुमकां सोमेस्तांक सांत आंतोनेच्या पवित्र रेलिकेचे पवित्र जिबेचे फेस्ताचे शुभाशय हांव तुमकां मागतां. पाप साहेब फ्रांसीस एक फावटी एका याजकान ताका सांगलें, एका तोमाशा विशयांत, एका जोका विशयान तो अशें सांगता आसलो. एका फिरगेजेंत एक व्यक्ती इगर्जींत बारीक सुडसुडीत सदानंद मिसाक वेतालो. मीस जाल्या उपरांत शेजारा वचून घरांनी भेट करतालो, तेणें इल्लो खबरोय उलयतालो. आनी वचो हो एक मनीस एक दीस पिडेस्त जालो, ताका मिसाक वचूंक जावंक ना. आनी ताणें विगाराक फोन करून सांगलें, फादर म्हाका आज मिसा येवंक जायना, म्हाका कुंभार हाडटात गे मीस जाल्या उपरांत. आनी विगारान म्हळें, पळय तुजें घर आनी इगर्ज हांगा लागींच आसा, तुज्या घराच्या जनेला तावन आमचे इगर्जेचें ताब्यार नायकाल तुका समाव दिसता आनी तें लागींच आसा. आनी तुजी जीब इतली लांब आसा की तुज्या घरा तावनच तुवें कुंभार कान घेवयत म्हूण एक जोकशें सांगलें. म्हळ्यार हो व्यक्ती मिसा वेतालो, कुंभार कान घेतालो, देवाचें उतर आयकतालो, पूण घरा घरांनी वचून खबरो उलोवन नांव पाड करतालो. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, हॉस्पिटलाक गेल्यार डॉक्टरान पेशंटा कडेन दोन सवालां विचारतात. हांवें पळयलें, हांव सकाळीं मुल्लस हॉस्पिटलांत आसलो आनी ते कॅज्युअलिटी आयिल्ल्या अर्य एका पेशंटाक सभा डॉक्टर ते आयिल्ल्या वेळार ताणें विचारलें दोन सवालां. पयलें हाव आर यू आनी सेकेंड शो मी युअर टंग, तूं कसो आसाय वा तूं कशें आसाय, आनी दुसरें तुजी जीब दाखय. तूं कसो आसाय वा कशें आसाय, हाव आर यू म्हणल्या त्या सवालाक पेशंटान जवाब दिल्ल्याक डॉक्टर चड गमन दिना. आय एम फायन ऑर नॉट फायन, पूण शो मी युअर टंग, ती जीब भायर गेल्ल्या वेळार ती जीब पळयल्यान चड वेळ पाड करनासतनाच डॉक्टराक त्या पेशंटाचे वा त्या रोगीचे परिस्थिती कसली, आतांची परिस्थिती कसली म्हूण तितल्या वेगी गुत्त जाता. मोगाच्या न्हू, देवी आमचे कडेन इसाता तेंच सवाल, हाव आर यू एन्ड शो मी युअर टंग. बरें आसा वा बरें ना म्हळ्यार जवाब एक देव चड गमन दिवचो ना, पूण तुजी जीब म्हाका दाखय. एकादा वेळा आमी बरें करून देवाचें उतार आयकून आमी बरें करून गेल्यार जिजू बरी कंडीजान आमी जीब भायर गेल्ल्या वेळार तूं म्हजें मोगाचें दू, तूं म्हजो मोगाचो पूत, तुमी म्हजी मोगाचीं भुरगीं, तुमी म्हाका मानवल्यांत म्हूण तस्सो जेजू आमकां सांगतालो. आज सांत आंतोनीच्या जिबेचे रेलेकेचे फेस्त आमी आचरण करतासतना जिबे विशान आमी नियाळ करया. आयची वाचपां पयलें वाचप, दुसरें वाचप आनी वांजेलांत आमी आयकलें तेंच जिबे विशांत, जिबेच्या महत्वा विशांत. वांजेलांत प्रत्येक जाण आमी आयकलें जेजू म्हणटा कितें तें भायर जावन भितर येता गी, ते मनशाक वायट करिना, ते मनशाक कांयच पाड करिना, ते मनशाक कांयच बादा करिना, पूण कितें मनशाच्या भितर जावन भायर येता गे, ते मनशाक वैयक्तीक तरान आनी समाजीक वा कुटुंबाकी तें वायट करता. कितें आमच्या काळजांत आसा गी तें आमी तोंडांत आमी उसारता. आमचें काळीज बरें जाल्यार आमच्या तोंडांत येवचीं उतरांय ती देवाच्या उतरां प्रमाणे नाजूकायाची हेरांक समाधान दिवचें, संतोश दिवचीं दादोसकायाचीं उतरां आमच्या तोंडांत भायर येतात. कशें एक रूख गे तशें तशेंच फळां, रूख बरो जाल्यार फळांय बरी जातात. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें सांग जाकोबाच्या प्रतंत्रे वाचप, तें सांग जाको म्हणटा गी दाखवालींत
तुमका दाखवलेत मेळतात अंजुराचे फळां तुमका मेळनात अंजुरांच्या रुखार तुमका अंजुराचे फळां मेळतात दाखवलेत तुमका दाखो तुमका मेळनात कसे एक मनीस बरो उलयता गे ताणें बरें नट्य ताच्या तें आस जाय पूण एक पोटी आमी देवाचे उतार आमी आयकत हांव देवाच्या सत्याचे आनी स्वरुपाचे आमी रचल्या पूण आमी आमच्या भावांक आनी भयण्यांक आमच्या शेजाऱ्यांक आमी बरें उलोवच्या बदलाक आमी घोटसाण दिवच्या बदलाक आमी घोटसाणेची शिरापयाची उतरां तुमी उलयतात न्ही गी कसली भाव आनी भयणी तुमी कसली देवाची भुरगीं तुमी देवाची निजाकी जावं सरक्याचे आनी स्वरुपाचे रसले देवाचे सरक्याचे सरके आनी स्वरूप देवाचे ती एक कृपा बप्तिस्माच्या सक्रमेंता मुखांत हेर सक्रमेंता जोडले ती कृपा तुमच्या थंय आसा गी हे एक सवाल वर्ते आज जावन आसा मोगाच्या न्हू आज हे सांत अंतोनाच्या चिबेचे परब आमी आचरण करतासतना आमी जेजू बरी सांत आंतोनी बरी देवाचे उतार परगडची बरी जीब आमच्या थंय आसजय म्हूण आयची लिथुर्जी आमकां आपोवणे दिता जेजू 30 वर्सां गुपित जिणें जियोन बप्तिज्म ताणें घेतल्या उपरांत सिनोगोगाक वचून इजाया प्रवादीचो कोवळो ताणें घेवन ताणें म्हणलें उतरां आसा देवाचो प्रेरकत्म म्हजे वयर आसा दुबळ्यांक निर्गतिकांक बंदडेंत आसल्यांक बरी खबर परगट करूंक देवाचे दयामाचे वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला म्हूण परगट केल्लो जेजू कशें उलयलो गे तशें तो सरलो देवाचें उतर आयकलें तेच आपोसतल थोडे जेजू तावन पयस केल्ल्या वेळार जेजून तांकां सांगलें तुमी म्हाका सोडून वेतात गे म्हणल्या वेळार ताणें म्हणलें सोम्या तुज्या ती आसात उतरां ससान जिवीताची आमी कोणा सरशीं वचूं कित्याक आमी तुज्या तावन पयस वचूं वय मोगाच्या न जेजूच्या ससान जिवीताच्या उतरांनी ताणें पेद्रूक व्यभिचारा वळख जाल्यार त्या स्त्रियेक पाप रडल्या त्या बोरा सोराचें पात्र ताणें भोगशिलें तेच जेजून सोम्याचो प्रेरकत्व म्हजे वयर आसा दुबळ्या बरी खबर परगट करून ताणें म्हाका धाडल्या तेच जेजूनी ताणें कोटकारांक मोण्यांक तोंट्यांक आर मारल्या लोकांक आरेच्या त्या लोकांक पिडेस्तांक ताणें बरें केलें मरण पावल्ल्या त्या जायराच्या दुवेक ताणें नवें जीव दिलो मरण पावल्ल्या त्या लाजरसा ताणें जिवंत उठयलो मरण पावल्ल्या नायनाच्या त्या विधवेच्या पुताक जिवंत उठयल्लो जेजू कशें उलयलो गे तशेंचो सरलो वय मोगाचो न्हू इन्स देवाचें उतार आमकां सांगता आमची जीब आमी बरें उलोवंक आनी देव उरल्यांक देवा सरशीं फाटीं हाडूंक प्रयत्न करचे म्हूण आमकां आज सांगता गादींचें पुस्तक वा आमी मनियोचो बूक म्हूण आमी म्हणटा अध्याय 15:4 आमी वाचता बुजोवन दिवची जीब जिवीतासो रूक खोटी जीब काळजां बेसां करता तेच जाकोबान बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 आमी वाचलें कशें एक किटाळ एक घर वा एक अळ्ळीत मुनयेत नाश करूंक शकता गे तशें आमची जीब वायट उलयल्या वरवीं आमचे घराने आमचे समुदाय आनी आमची फिरगज पाड करूंक शकता आनी त्या उज्यान ते लासूंक शकता म्हणटा तस जाकोब सांपेद्र ताच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 3:10 तो म्हणटा की लांब आवक आनी बरे दीस पळोवंक आशेतल्यांनी आपणाची जीब वायट तावन दामून धरिजय आनी आपल्या वोंटांनी कपाट उसारे न्हय किर्तन 90 म्हणटा की आमचे वाक आवक 70 वर्सां आनी बोऱ्यांक आल्ल्या बोऱ्यांक 80 वर्सां मोगाचें न्हू पूण सांपेद्र म्हणटा गे कोण तांची जीबेचेर नियंत्रण दवरतात गे तांचे जीब नियंत्रण दवरून बरें उलोवंक शिकतात गे खंडीत जावन लांब आवक तसो बरो देव तांकां फावो करतलो म्हणटा तशेंच परत्यान प्रवब बुक अध्याय 20:1-3 आमी वाचता जो आपलें तोंड आनी जीब राखता गे तो कश्टांतलो पयस रावता जो आपलें वा जें आपलें तोंड आनी जीब राखून उरता गे
सर कष्टां तावनु देव तंका राकोन वरता कीर्तन 34:13 तमे वास्ताव तुजी जीव वाईट तंतु पैस दोवर आणि तुजे वांट फोट वुलोंको दीनाका तुजी जीव वाईट तंतु पैस दोवर आणि तुजे वांट फोट वुलोंको दीनाका कीर्तन 12:22 असे म्हणता फटकीरे वांट सर्वस फॉर कांटळता फटकीरे वांट सर्वस फॉर कांटळता पण सतान सोलतलो मुनीस ताका संतोष दिसता मगाचनो आज आम्ही संत अंतुनच्या ज्या रेलिकेचे फेस्त करत असताना आम्ही सरी सुमार 4 संतांच्या जिबे विषयांत आम्ही ऐकवेत पहिलो संजावनाचा सांग जुआ बाप्तीस ताच्या जिबे विषयांत आम्ही जाणाव जुआ बाप्तीस एक प्रवादी जावन आसलो ताणें अनित खंडन केले नीत ताणें उखलून दवरली आणि अनित विरोध तो झुजलो आणि प्रत्येक जावन तसो हेरोद अँटिपस राई आपणाच्या पहिल्या बायलेक वेगळा सार देऊन भावाच्या बायलेक संगाता अनितपणान जीवन असताना ताचे पात्र ताणें खंडन केल्या वरवीं तसे हेरोद रायान ताका जैलान गेले आणि ताच्या त्या दुसऱ्या बायलेच्या स्वार्थपणा वरवीं जुआ बाप्तिसाची तकले कापून हाडल्या वेळार जुआ बाप्तिसाची जीबी सुर्येन कातोरली आणि ही जीब जावन आसा वरती जीब आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या विशयान तयारी केल्ली तशेंच दुसरी जीब जावन आसा सा जुआ नेपोमुसेन म्हणलो एक कातोलीक याजक बोहेमिया म्हणल्या गांवांत तो आसुल्लो आणि तो एक बरो याजक जावन प्रत्येक जावन कुंभसाराचो सक्रामेंत लोकांक बॉक्सांनी तो वांटून आसुल्लो आणि अशे ताका एक पोटी कुंभसार सांगलो गुट तुवें सांगा जय म्हूण ताका बलात्कार केल्ल्या वेळार ताणें हांव मोरूंक तयार पूण हांव द सील ऑफ द सक्रामेंट हांव तो मोडूंक हांव तयार ना म्हणल्या वेळार ताची जीब ताणें कातोरली आणि असे तो मेल्या उपरांत 330 वर्सां उपरांत ताची थंय कूड वा फोंड उक्तो केल्ल्या वेळार ताची जीब ती एक निजा फ्रेश म्हणल्या बरी ती आसली कित्याक ही वॉज द फस्ट मार्टर ऑफ द सील ऑफ द कन्फेशन इन द चर्च तशेंच अनेक सांतीन सांतीन सेंट क्रिस्तीन हिची जीब इटलेची ही एक सांतीन ती जावन आसली मोर हे विशयांत जेजू विशयांत किदळा तिदळा तिदळा ती कंतरां म्हणून आसली आणि तिका सांगलें तुवें कंतरां म्हणून नुजो म्हळ्यार तिणें कंतरां मुनचे मुंदरसून व्हेल्ल्या वेळार तिची जीब कातोरल्यार ती कंतरां म्हणून आसली आनी हें एक वर्तें अजाप आमची जीब कातोरल्यार आमकां उलोवंक जायना आमकां गावूंक जायना पूण वर्तें अजाप तें जावन आसलें अखेर तिका गुळो मान लगाट काडलें आणि आज आम्ही आचरणकचे फेस्त सांतांतुनाच्या जिबेचे वा रेलिकचे लोकां मोगाळ लोकांच्या बिरमतेन भरलेलो वर्तो सांत जावन आसा सांत अंतोनू 12व्या शतमानांत मत्सेयो म्हणला सां फ्रांसच्या भावान सां फ्रांसिसा सवाल विचारले वाय आफ्टर यू इतलो लोक तुझ्या फाटल्यान धावन येता कित्याक तुका तितले काय सोबाय ना तितले शिकप ना कित्याक आणि सां फ्रांसिस म्हणलो कितें बरें आनी वायट म्हूण जाणा सो देवान म्हाका एका बुद्ध ताणें विचून काडला देवाची महिमा परगट उसारच्या खातीर आणि आज आम्ही विचार येत सांत आंतोन फाटल्यान इतलोसो लोक येता ताच्या पुण्यक्षेत्र इतलोसो इतलो लोक भेट करता प्रत्येक जाण पादुबा त्या नॉर्थ इटलीच्या पादुबांत सांत आंतोनची जीब आतां ताणें दवरल्या आणि सरीसुमार ती असले एका रॅक्टरा प्रमाणे वर्सा 5 मिलियन लोक भक्तीक सांत आंतोनच्या पुण्य शेताक येतात कित्या खातीर कित्या म्हळ्यार सांत आंतोनीन देवाचे उतार परगट केले देवाचे उतार जियेल्लो आनी देवाच्या उतारपणा जियोंक लोकांक ताणें आपोवन दिलें सदांच देवाची स्तुती ताणें गायली आनी लोकांक स्तुती करूंक देवा सरशेन ताणें तांकां आपयलें वी कॅन से सेंट एंटनी इज द क्राउड पुलर मोरयेच्या पुणशेता उपरांत मोरयेचे पुणशेताक भेट करचे लुर्द जावंक पुरो फातिमा जावंक पुरो वा मेजगोरी जावंक पुरो वा गोडलोपे जावंक पुरो वा आमच्या भारत देशा वेलंकणी जावंक पुरो इतलेसो लोक येता आनी ताच्या उपरांत दुसरो
सडेत बापान लोकान येचे सांत अंतोनीच्या पुण्य शेताक कित्या म्हळ्यार कशें जुआम बाप्तिस्तान लोकांक तुमचे पत्कारडा आनी देवा सरशे पाटी येया म्हण बरी कबार परगट केली गी तशेंच सांत आंतोनीनी देवाचे उतार परगट करन देवाच्या उतराची करी समजोनी एक दैवी शास्त्री जावन ताणें लोकांक दिल्ले आनी तें जाल्ल्यान कशें मोरयेन जेजूक आपणा उदरी ताणें तिणें उबयले आनी सांत आंतोनीन आपणाच्या काळजांत आपणाच्या तोंडार आपणाच्या जिबेर सदांच देवाचें उतार घासतले आनी तें देवाचें उतार ताणें सगळ्यांक दिलें. मोगाचें न्हू आज सांत आंतोनी आमी मान करता भायर पडल्यो वस्तू मागल्या वेळार सांत आंतोनी आमकां फॉलो करता कोणाक सैरीक नातल्या सैरीक दिता भुरगीं नातल्या भुरगीं जावचें बरें करता अशें हर एक गरजेक आमकां सांत आंतोनी पावता तें जाल्यार आमी सांत आंतोनी अजाप करता म्हण ताचें सरशी येना पूण एक भक्तीक जावन आमचो एक भाऊ जावन आसा तो देवा सरशी आमकां व्हरून पावची वाट तो जावन आसा. एखादा 230 आनी एका विशयन तो मरण पावलो एखादा 260 आनी 3 इसवेंत 32 वर्सां उपरांत ताची कूड उक्ती केल्ल्या वेळार ताची जीब ताचे सेकेले आश्टी आनी ओकल कॉर्ड्स फ्रेश आसले आनी आतांय ती जीब आसा मस्त लोक पळोवंक येता कित्याक त्या जिबेन उसारलें देवाची उतरां त्या जिबेन उसारले देवाची स्तुती गायना आनी तेंच ते जिबेन लोकां खातीर आनी लोकां कडेन बऱ्या मनान ताणें बरें उतार उसारले ती जीब जावन आसा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जुनाच्या 13 तारखेर आमी सांत आंतोनीचें फेस्त करता आमकां सगळ्यांक ह्या फेस्ताच्या विशयान मायत आसा पूण फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर म्हणजे फाल्यां सांत आंतोनीच्या जिबेचें रेलिकेचें फेस्त करता आनी ह्या विशयान आमकां चड आयकूंक मेळना पूण मोगाचें हें फेस्त आमी करचें कित्याक आमी मनशां जावन आसा देवान आमकां एक जीब दिल्या कशें सांत आंतोनी ताची जीब बऱ्या घडसली गे तशें आमची जीब आमी बऱ्या तरान घडसली जे म्हूण हें फेस्त आमकां आपोवणें दिता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जीब कुसनासतना उरले एक वर्ती निशाणी जावन आसा कित्याक देवानच सांत आंतोनीक मानून घेतलो तो एक पूत जावन आसा कशें जेजूक देवान सांगलें गे वो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका मानवाला आनी तींच उतरां आज तस्सो देव सांत आंतोनी विशयान म्हणटा वो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका मानवाला कित्याक म्हजे उतार लोकां परगट करून म्हज्या उतरा प्रमाणे जियोंक लोकांक कोमो केल्लो म्हजो पूत तो जावन आसा. सां पावलो फिलिप्पीघरा बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 11 आमी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकलें हर एक जीब परगटून दी देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी हर एक जीब परगटून दी देवा बापाची महिमा हर एक जीब परगटून दी जेजू जावन आसा आमचो सोमी जेजू जावन आसा आमचो सोडोवनदार जेजू जावन आसा एकलो मात मरणांत जिवंत उठल्लो आनी आमकांय ताच्या पुना जिवंतपणान महिमेमंत करतलो. पळय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो सां फ्रांसिसान सांत आंतोनीक देवाचें उतार परगट करून परवगणी दिलें कित्याक तो एक थियोलॉजीन तो जावन आसलो आनी हें देवाचें उतार परगट करचें मिसांव सांत आंतोनीन बऱ्या तरान ताणें तें उपयोगलें आनी ताचे इटलींत फ्रांसांत आनी युरोपाच्या थोड्या गांवांनी ताणें देवाचें उतार वोत पावस यू म्हूण लेखिनासतना उपास करन दंडवण करन ताणें देवाच्या मजतीन देवाचे उतार ताणें परगट केल्लो वर्तो सांत सांत आंतोनी जावन आसा. मोगाचे न्हू देवाच्या उतराक साक्ष दिल्या सांत आंतोनीन आनी मरतना ताणें म्हणलें निमाणी तीं उतरां हांव म्हज्या सोम्याक पळयतां हांव म्हज्या सोम्याक पळयतां ताणें म्हणलें देवाचे उतार परगट करतना सांग पावलें म्हणलें उतरां तीं आमी हांगासर सोम्याक तितले आमी बऱ्या तर आमी पळोवंक शकना जाल्यारय घरें घर आमकां दिसता जाल्यारय मेल्या उपरांत आमी ताका रूप रूप पळयतल्या आनी सांत आंतोनी मरच्या पयलीं म्हणलें हांव सोम्याक रूप रूप आतां पळोवंक शकता तें जाल्यार पाप साहेब ग्रेगरी 9 ताका सोल्ल्याचे पेट वा आर्क ऑफ द टेस्टमेंट म्हणलो बिरुदी ताका दिला तो सरिल्ल्या वेळार लोकांचो एकच ताळो जावन आसल्लो सांत सुबितो वा सांत वेगिन्स म्हणून
Mustu zan mele o prant sante in zai zel tine, pans, so, da, toate a panna so, sa in zai lean. Pun sant Antonu, moron eka vărsa bitaris, taka sant mun pasar la kiteak, jivant astanans, to ek jivant sant to zaun asullo. Taka muntat anetaka biru dila, hammer of the heretics, hammer of the heretics, sa antonu cha kalar albigensian mule heresias heresiasli ante heresi parmane lok munta logi jesu devaso putu nai jesu devu nai kali munis matru munnu e heresi pargati kartasana sant antoninu jesu davna sa devaso put munnu tachen tandam tane prayatna kele ani ek puti to sharma ditasana ya devachi ninda usarle lokani ta jo sharma aikong nirakar kelle vela tane osol maslyang sharma undu suru kelo ani maslyo vairyo unu taso sharma te aikatale ani maslyang to besam ditalo ani e palele heretic heretic ani mule ekadala ti maslyo tachi utra aikatadale ar kita ami devache utra aikong nu jo mon mane parivartan javunu tani devacha utrak kalti mangalo sant antonu mukan tenzalan is called as the hammer of the heretics mogacha bavano ane bainino sant antonu che ya jibe che paraba me kartastana aaj ami shikche li sam jamna sa ekas am kai sant antonu dillit jib am kai dilya hard natle jib kase gunta amunta ami tenzalan amcha jibe cher niyantran ami do arlyar ami kite ule taungi te ami chintun ami ulelyar pelyang duke nastana bare utar ami ulelyar kande jaun jibit tuka jaygi va moran tuka jaygi vinsoni amchi jaunasa amcha jibe borvi amcha bare utra borvi ami jibit dibe terang nala herang ami moran dibe te kitak ami ragailla valar ami shiraptau nakadale utra positive utra amcha tonatan amka am bairetat devar amka don dole dilat don kan dilat pun dila ekas ton amka don tona nakat kite asle ek ton ek jibut control korunko kas jata ten dalan jibe vair niyantran durunko tos santanton amka kum kandizan to kumok karnant asa magacha bavanani bainin tore pati ami poleta lok bare uletat patlan vaiti uletat tena kirtan namba 30 ane 4 an kirtan gar muntagi fotkire want to devu kantalta ekadalar amche want to fotkire zalyar ekadala amche jib fotkire zalyar ami arpunche de argam balidan va misache balidan va amche tesava va amche novena amche te amore va tes devak kandis jaun manvana boro rook boro fol deta white rook white fold deta tane ami bore zalyar ami boro bore fol diunko ami prayatna kariya mogacha bavano ani bainino amcha jibevair niyantran darche title sulam nai most cost javnasa tendala aaj pratyek javnu pehla vishant white ulong ami che naka kone pehla vishant white ulelari gossip kelari ami te aiku che naka todde bati mukar bore uletat devachi stuti gayana gaitat pun patlanu white uletat ami kanna muntat va tulen munta ilipond pilipond muntat lanzalle ami odlen kartan ani nav paad korunko ami prayatna kartan bari jeeb aslyar ami bare ulong prayatna karya kase eka gadwa ka godak lagam galle varvi muti bite duri edgi kase eka tarwak taka ek lanche sungan asla varvi jad varatan control kari edgi tase amchi ti jeeb control kachi shati deva namkan dilya tere tis jeeb badai ulai nastana deva che stuti gayan kurunko jai jale kurpa ata santanto nimukantr ami magya amen jesu namka sangla ka in dog vate ek mujana van milta th ani magta ke kandi jam sarge sa bab tanchi magne aikatale aaj ami amchi magne amche katkate umale santanto nimukantr jesu mukant da mukdale doriya tumchi jawab baba amche magne hai सर्गींच्या बापा तुझ्या शिळ्यांची राखण करच्या पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यापासून आम्ही भेटूंचे मागणे मानून घे आणि तंका दिल्ली जबाबदारी बऱ्यान सांभाळूंक तू आधार दी जेजू कर्या गोवळ्याची देख घेऊन तुवें विंचून काढलेल्या परचेची निस्वार्थपणी सेवा करूंक तुझी कृपा ती म्हण मागता हांव
बाबा आमचे घर में आई आमच्या राष्ट्र खातीर मागया आमची राजा सोलून वरतल्या मुखेल्यांनी समाधानान आणि समजुनेन आपलो अधिकार सोलून वरिशेंकर येऊच्या कर्नाटकाच्या एलिसावांत योग्य सरकार चुनायत जावन येऊं दी म्हणून तुझे लागी मागता अख्ख्या संवसारार आसच्या सा अंतोनीच्या भक्तिका बसोत मागया सर्वांनी देवाच्या उतराची उसारणी भक्तीपणान परगटोन क्रिस्ताक करे साक्षी जावंक निर्मे म्हण मागता आमच्या कुटुंबांनी आणि आस्पत्र्यांनी वळवळच्या सर पिडेस्ता पासोत मागया सा अंतोनीच्या विनोनेन तांकां सर्वांक बरी भलायकी मेळो आणि प्रत्येक जावन पवित्र सभेत पयस आसलेल्यांनी तांचे पताक वळखून घेवन देवा आणि पेल्या लागीं राजी जावन नवे जिवीत आराम करूंक तांच्या मतीक उजवाड दी म्हूण मागता सांत अण्णा प्रायरेंत पवित्र सभेचे मिसाव करच्या सर कापुजीन प्रादी खातीर तशेंच सगळ्या कापुजीन कुटुंबा पासून आमी मागुया विविध देशांनी आणि जाग्यांनी मिसाव वावर करतना तांकां राग आणि सांबाळ दैरान देवाचे उतार परगटोवंक आणि मागण्याच्या सेवेच्या मनोभावान मोगान आणि विश्वासीपणान तांची समर्पित जिणी जिवंक कृपा दी म्हूण मागता आमच्या वैयक्तिक गरजेपासून मौनपणी मागया मोगाच्या बापा सांत अंतोनी तुझ्या भक्ताक सताच्या आणि प्रीती मोगाच्या आत्म्यान तुवें भरलय आज आम्ही आचंकरच्या या परबे दिसा आमचे पसू तूं तुजी बेसांवां तूं वत सांत अंतोनीच्या देखी प्रमाणे त्याच सताक वेंग मारूंक आनी प्रिती मोगांची येवंक आमकां कृपा दी हें मागणें करता हांव आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरे पात आमी बलिदान सोड पुत्र दा देव बाता मन सनतले जाऊन दी मन मगात स पुत्र दारन बोवर अर्थ्या देवा तुझ्या भगवान संतांच्या उडा सवय यज्ञ समर्पण तुझे तर्पण आम्ही वळखून घेता आणि तुझ्या मुखार सरपटून तुका उलो मारता आमच्या गोवळ्यांक तुझ्या मोगांची योम सस्नाचे सडवण जोडूंक आमकां फाव कर तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वर
विस्फोर आमच्या देवा दीन वासूया पवित्र बापा सर्पद्वेदार आणि ससनाच्या देवा सौ काळी आणि सौ तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी आम्ही तुका दिन वासू फावो ओ कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्या सो सांतांतोनच्या तुझ्या भक्तच्या रेलिकेच्या मना हे पराप संभ्रम तुझे पवे सभे तू फावो करताय ताचे पुण्य बन जिवीत आमकां दे दिता ताची शिकोवन आमचे गिन्यान बुज वाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूता आनी भक्तां संगाती निरंतर आम्ही तुझी स्तुती गायता करोस तुम पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वाकंता कित्या तुझे ताव जेजू ख्रिस्त तुझ्या पुता आमच्या सोमिया वरवी पवित्रत्मेचे सक्तेन स जीव आणि पवित्रपण उब जाता उदेन दिता नसतप ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्या एक आशा पर जा तुझो मोहित आसाय देखून बापा खालतेपणी आम्ही या मागणे करता तुका भेटोवचे आम्ही हाडल्यान ती देणी तेच पवित्रत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत सांच्या तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आम्ही वो संस्कार समारंभता तो परा दीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुम्ही सोमेस घेयात आणि कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसस समर्पुंची तेच परे जवान सतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नोव्या आनी सस्नी करारचे रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते वारोवतले हे म्हज्या उडासा करात बावर्त सगट परगटुया आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसल्या कस्टमर नासो ताच्या आनंद बरेत पुन्हा जीवनपण असो आणि सर्गा सोडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागा सोडल्या
तिस बले आता तुझे पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुझे दयाळ दिष्ट घाल आनी तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जुज सोवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावं निर्मी तुका भेटयलेलें साश्टीक दान तो आमकां करूं आनी असे देवाचे मये भोव भाग्यवंत आंकवर मरेच्या भाग्यवंत जुजातीच्या तुझ्या भाग्यवंत भाग्यवंत जुजातीच्या पतीच्या तुझ्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षसाक्षींच्या आसिसीच्या सांत फ्रांसीस सांत सांत क्लारा आनी सांत आंतोनीच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विजून काडलेल्यांच्या दायज जावन आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता बापा हे बली वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पीट पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनिहार्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाट सुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत थीर कर तुजे हुजे तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकून घे कणवड्या बापा संवसारान सिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दाय करून तुज्या थंय एकठांय आमच्या मरण पावल्या भावांक आनी भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसावन तुज्या रसान घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक ददोशी जातल्यो म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान सपोद वेदार बापा सर्वांदनाने वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमच्या दिसपडत्या जिनेंत देवाची स्तुती गावंक पेल्या विशयान बरें उलोवंक जाय जाल्ले कृपा जेजून शिकयलेल्या आमच्या बापा म्हळ्ळ्या मागण्यान आतां भक्तीपणी आमी मागया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता श्री संसारान जावं आमचो दिसपडटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशिता तशें आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताणें पडून दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा असो वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवेतान समस्त काय आमकां दी सर्गेचें हें बाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें हें न्हय बरोशे नत्रकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटेन सो पातकांतली सुटय आनी सो आकांतांतली वाटय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुश्यो परमाने तिका शांती दी आनी एक कोटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसो एकामेका माया म्हाका सुकृत जावन शांती दिवयात शिडी
तूं जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणा कापलेली आमी हर एकली आतां सुभागी बापा सांत अंतोन तुझ्या भक्ताच्या रिलिकेचे उडास करून या दैवीक जेवणांत आम्ही वांटो घेतलो ह्या कलत्या उंड्यांनी दाखा वायनाच्या रुपान तुजें जिवीत आमकां मेळ्ळां तें सर्गार कुणानी न्हय पूण तुका स्वरूप रूप भोगून आमकां मेळ्ळां शें क हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें परब आमी संभ्रमत आसतना ह्या परबेक मुद्दम जावन आसात आनी ह्या मुद्दम दराक मानाची वाद दिवंक आयच्या महान यासाक मानदीक बाप रोखे टिकोवन आमचे कडेन विनंती करता आनी नांव आपयत आसतना तुमी मुखार येवचे आनी ही वाद स्विकार करची. लेस्टर सिंथिया फेर्नांडीस लेस्टर सिंथिया फेर्नांडीस तशें देवादेनी हेनरी आल्वारीस जी कुटुंबाची हांगा आसा तरी ताणी येवन ही वात घेवची. देवादेनी हेनरी आल्वारीस हाच्या कुटुंबा दारांनी ही वात घेवची. तशेंच आयचे विडियोग्राफी आमकां स्पॉन्सर केल्लो जावन आसा गॉडविन हाणें मानाची वात स्विकार करचे म्हण विनंती. मुद्दम दिल्ल्यांक आनी दानी जाल्ल्यांक तुमकां देव बरें करूं. पयले फावटी सांतान फ्रायराच्या चरित्रेंत आमी सांत अंतोनाच्या पवित्र रेलिकेचें फेस्त वा जिबेचें फेस्त आचरण केलें आज आनी आमी दिल्या आपोवण्याक पाळो दिवन सांत अंतोनाचे आसल्या वडा भक्तीन तुमी आज हांगा वडा संख्यान तुमी आयल्यात तें जाल्यार तुमकां आमी ह्या सांतान फ्रायचे सर फ्राद भाव तुमकां आभारी जावन आसा आनी सर फ्राद भाव तुमकां सांत अंतोनाच्या रेलिकाचे फेस्ताचे शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां सांत अंतोनी मुखांत्र तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या इश्ट मंत्रांचेर तसो काकूट तसो बाप वतून दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. तुमी आमकां दिल्ल्या सर पटुंबाक तुमच्या मोठ्या सहकाराक आमी आभारी जावन आसा. देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागोवनचो आसा. उबी रावन देवाचे प्रत्येक आशिर्वाद आमी जोडूंक तकले बागावन आमी मागया. सांत अंतोनाची आज आमी परब संभ्रमता ताची महिमा आनी संतोश देवा तावनसो येता. तसो देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं. सांत अंतोनाच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटोवन तांची देख घेवन आनी खऱ्यापणी जेजूचो पटलाव करून देवाचे आनी पेल्याचे साखरेक तुमचे काळीजांनी तुमचे जीब आनी तुमचे मौन लावन तुमकां गटाय मेळ्ळो.
सर्गींच्या बाई भावाक आपली भुरगीं पावली देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरयत आसा. तुम्ही सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सस्नेक संतोष भगोवंक पावोवन आनी सोर पदवेदा देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचे सोवे सदांस आसो. ओसोन या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडतां. Amen. Amen.